हार्बर बोटी कडेन टॅक्सीवाले पॅसेंजरांक ओडून हाडटा म्हूण हालींच येरादारी मंत्री माविनान आरोप केल्लो. तो आरोप फटीचो आसा म्हूण टॅक्सीवाले सांगतात. जाल्यार मंत्री मिलिंद म्हणटा मंत्री माविनान फक्त मुरगांवच्या टॅक्सीवाल्यांक टार्गेट करचें न्हय. RDX गोवा खातीर मुरगांवच्यान प्रसाद नायक. हार्बर बोटी कडेन अशें एलिगेशन जाल्लें की आमी $170-180 घेता, पण $170-180 काय घेना. एक्चुअली कितें एक गॅस पासून गाडयेन बदलो व्हडली गाडी $100 वयता आनी धाकटी गाडी वचून एक $50 ते $60 वयता इतलें. पूण फाटल्या दिसा कोणी तरी हांगा साहेबाक हांवें सांगलें की आमी 180 घेता 200 घेता. तें कांय ना, तशें कांय ना. इतले पयशे कोण घेना थंयसर. आनी आतां 2 दीस जाले, आतां तेंच्यांनी आमकां गव्हर्मेंट रेट दिला, त्या रेटाचेर भाडी मारता आमी. उलोवपाचें आसा ते एलिगेशना खातीरच तेणी तो स्टेटमेंट केला आमी ओडून काडून हाडटा म्हणून गेस्टांक. हे ओडून काडून हाडटा जाल्यार हांगा एक PCR आसता, एक PSI आसता फुड्यान, प्लस सगळ्याक हांगा MP कोस्ट गार्ड, कस्टम आनी आमचे हे आंगरियाचे ऑफिसर आनी MPT फूल कॅमेरा आसा. खंय तेणी ओडून काडून जाल्यार आमकां दाखोवपाचें तेणी कितें आसा जाल्यार स्टेटमेंट. ह्यो तेणी सारको फॉल्स स्टेटमेंट केला ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान. आमी गेस्टाक येयल्यो जाल्यार गेस्टाक रेट दिता हातीन आनी गेस्टाक रेट चेक करता आनी गॅस तो रेट पळोवनूच बसता गाडयेन. ते चलयतना ते जेन्ना म्हाजे कडेन येवपाक लागले थोडे थोडे करून ग्रूप वाडत गेलो. आमी हांगा रिस्ट्रिक्शन कोणाक घालूंक ना, कोणी येवपाक जाय कोणी नाका अशें काय घालूंक ना. पूण शेवटी ते बरें करून चलोवंक जाय म्हणून एकट्या कोणाक तरी थंयसर तयार केलो. आतां हांच्यांनी म्हाजे कडेन एक कंप्लेंट हाडून दिल्या. म्हणजे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक कोणी तरी सांगला की पयलीं तो विशांत म्हणून चलयतालो पळय, पयलीं त्या विशांताची हिस्ट्री म्हाका स्वताक खबर आसली. आमचो बरो फ्रेंड आसलो तो. ते मागीर पॉलिटिकल चेंज जाता तातूंत बदललो आसलो खबर ना. ताका टॅक्सी हाडूनय दिला हांवें, घालूनय दिला हांवें आनी ते थंय चलोवपाकय हांव सपोर्ट करी ताका. कारण हे सगळे आमचेच कार्यकर्ते, सगळे आमचे सगळे लोक. आनी हेतून जेन्ना धंदो जाता पळय तेन्ना धंद्यान पार्टी बिर्टी कांय लागना. धंदो कोणूय करूंक शकता. धंदो करपाक रायट कोणाकय खंयच्या एरियान आहा अशें म्हणटात, बरोबर न्ही. पूण शेवटी हे ज्युरिस्डिक्शन येता ताचो विशय जेन्ना येता पळय आमचे लोकल सगळ्याक चलता न्ही, अख्ख्या गोंयांत चलता. आमच्या लोकलांक पयलीं मेळोंक जाय अशें कोणूय म्हणटा. गोंयांतल्या खंयच्याय भागांत तूं वच. हें म्हाजें मत आहा. एक पयलींच सांगता की काल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान न चिंतता एक स्टेटमेंट केलें की आपूण थंयसर अंडर ट्रान्सपोर्ट तें घेतलो डिपार्टमेंट म्हणून. म्हाका काय प्रॉब्लम ना. तूं हांकां सगळ्यांक मेळा आनी अंडर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट ते वचपाक रेडी जाल्यार तांकां घेवन दी, म्हाजें काय ना. पण म्हाजें म्हणणें कितें फक्त मुरगांवाचेच तूं अंडर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट घेवच्या पेक्षा तूं मंत्री गोंयचो बाणावलीचे घे, हेच घेवच्या पेक्षा हांव म्हणना तें घे म्हणून ना. ते बाणावलीकार म्हाजे फ्रेंड, मोर्जेचे म्हाजे फ्रेंड, बागांतले म्हाजे सगळे फ्रेंड, सगळे आनी आमचे टॅक्सीवाले वळखीचे म्हाजे, म्हाका बऱ्यापैकी मानता ते. जाल्यार तांकांय तुमी सांगा मरे तुका आपूण ट्रान्सपोर्टा अंडर घेता म्हणून ते सगळे सोडा म्हणून. फक्त मुरगांवाचेच टार्गेट कितें करूंक जाय. तेणी सांगतना स्टेटमेंट कितें करा की अख्ख्या गोंयचे जे टॅक्सीवाले असले इश्यूज आहा पळय ते आपूण ट्रान्सपोर्ट मिनिस्ट्री अंडर घेता. तांकां सांगल्या उपरांत हे सगळे जर एग्री आले घेवचे आनी बरें करून चलचे, सगळ्यांक इक्वल धंदो मेळटा, सगळ्या गोंयकारांनी जोडचे.